जिविताची झर जेजू दिता जिविताची झर जीविताची झर जेजू दिता जीविताची झर पवित्रत्म्यातई वाळता जीविताची झर जीविताची झर पवित्रत्म्यातई वाळता जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर बेविश्वासी जाई नाका बगार सतमान हांगासर जेजूक पळय नासतनाच देवाचें उतर आयकून जेजूक सतमान तेल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान थोड्या वर्सां पयलें जेन्ना हांव कावन्सिलींग करतलो तिगी भयणी म्हजे सशें येयल्ल्यो आनी ती 9 जाणां भुरगीं तिगी म्हजे सशें आयल्या वेळार तांचे कस सांगलेल्या वेळार हांवें तांकां सांगलें तुमी सदांय देवाचें उतार वाचा म्हणून तेन्ना ती म्हणाली आमकां वाचूंक येना फादर आमकां वाचूंक येना बरोवंक येना आमी अनपड आमी इस्कालाकूच वचोंक ना म्हणाली तरी हांवें सांगलें तुमगेर केबल आसा की आसा म्हणाली सांजे 7:30 वरार आनी सकाळीं 11:30 वरार जिविताची झर वाळटा बिग जे चॅनलार ती तुमी पळय आनी आयका म्हळें तुमकां बरोवंक येना तुमकां वाचूंक येना तुमकां पळोवंक येता गी म्हळें हांवें पळोवंक जाता आयकूंक जाता गी आयकूंक जाता म्हणाली हांवें सांगलें तें वाचूंक येना बरोवंक येना तुमी बसून पळोवन आयकून जाणा जाया म्हळें हांवें आतां तुजो भावार्थ तुजी फाती न्ही केदाळ घट जाता कोणें सांगल्यार गे कन्नडांत एक सांगणी आसा कन्नारे कंडरू परांबरीसी नोडबेकू म्हणून वयमू पयस जावन पळयल्यार जाता गे देखून लागीं वचून पळयचें वयमू देवाचें उतर कितें म्हणटा किर्तन 34 आनी ओळ 8 साम 34 वर्स 1 कितें साकाजे साका आनी पळया साका आनी पळया सर्वेस पोर कितलो बरो साकल्यांक मात्र कळटा ह्या दिसा देखून भाव भयणीनो जेजूच्या शिसां बरी आमी जेजूक आमच्या दोळ्यांनी पळोवंक ना ह्या तांणी आयकल्यार आमच्या कानांनी आयकूंक ना वय ह्या तांणी आपडलेल्या बरी आमी आपडूंक ना वय की न्ही जुवांव जेजू शिस कितें म्हणटा साक्ष दिवन आयका जुवांच्या पहिल्या पत्रांत अवस्वर 1:1-4 वयर बरयलां 1 John chapter 1 and verses 1 to 4 जिवीत असो शब्द जिवीत असो शब्द पळया न्ही शब्दांत कितें आसा जिवीत आसा ह्या वस्तिरेत हांगा मुखार एक जाण धाकटे भुरगे आशिल्ले तांचे प्राय कांय 8 वर्सां भितर 12 जावन येतलीं तांकां तेन्ना हांवें तांकां सांगलें तुमकां मेळिल्लें भाग म्हाका त्या प्रायर मेळिल्लें जाल्यार फाटल्या 31 वर्सांत हांव न्ही फाटल्या 50 वर्सांत हांव देवाचें उतर दितो आसलो म्हणून चिंतून पळया भाव भयणीन आमी मागीर सुरसुरता हांव तो आतां 31 वर्सां हांव देवाचें उतर निरंतरीत दिवन आसा ती पयलींची 33 वर्सां हांव सुकली म्हणून हांव सुरसुरता ते तुमकां सुरसुरेनात गे देखून आज देवाच्या उतरा मुखांतर आमी जाणा जावया जिविताच्या शब्दा विशयांत आमी उलयता जो आदिंतावन आसा आरंभातावन आसा तो आमी आयकला आयकाजे संप्रोत शिसांक आसलें भाग पळोवचे भाग आमकां ना पूण आयकोवचे भाग आमकां सांगिना जो आमी आयकला आमच्या दोळ्यांनी तो देखला तांकां तें भाग मेळ्ळें तांच्या दोळ्यांनी पळोवचें भाग जेजू सांगत रावचें भाग जेवचें भाग चलचें भाग आसचें भाग न्हिदचें भाग आनी जेजूच्या सांगातात असर ह्या अद्भुतां विचित्रां विस्मितां पळोवचें भाग तें तांकां आसलें
देखून आम्ही मिसाच्या सुरवात सांगले तांची साक्ष कितली बळ अधिक पळ्या दुभाव नासतना आमी ती सत्मा दिली किच्चित दुभाव नासतना या शिसांची साक्ष तुवें हांवें आमी सत्मा दिली तो आमी पळयला म्हणटा तो पळयला देखून वै आम्ही तो पळेवन आमच्या हातांनी आपडला हाताने आपडला स्पर्श वैगिनिंग म्हणून कसलो अनुभव पळया दोळ्यांनी पळोवन कानांनी आयकून हाताने आपडून तांणी कितें केलां रुजू केला जिवीत प्रत्यक्ष जाल्लें तांणी पळयलां म्हणटा ऐका जिवीत प्रत्यक्ष जाल्लें त्या दळ्यात जिवीत प्रत्यक्ष जाता तांकां तशें जिवीत प्रत्यक्ष जालें आनी खंयच्या बापान तें प्रत्यक्ष जालें जाल्ल्या घडये तो निमान श्वास पर्यंत तांचे सवय उरलें ना तें तरी आमी आयकून सोडलें जिवीत आमकां जेजू तें लाभलां तर तें आमचे सवय उरता की ना हें जिवीत जेजू तावन जोडुल्लीं आनी तें सांबाळलेलीं बागी भाव भयणी जायतेन होगडायलां संवसाराक पळोवन पूण तुमी बागी आनी धन आसात घट्ट धन रावल्यात कोणाक जिविताच्या शब्दाक पळयलां साक्ष कितें तें प्रत्यक्ष जाल्लें तें प्रत्यक्ष जाल्लें तें आमी देखलें आमी देखलें जेजूक मात देखलें न्ही जेजूक मात आयकलें न्ही जेजूक मात आपडलें न्ही जेजू मारिपा जिवीत जोडुल्लें ताणें देखलें आतां आमी जोडलां तर तें पळोवंक आमकां मेळटा की ना कशें मेळटा आमच्या थंय जाल्ली बदलावान जिणेची बदलावान ताजो परिणाम हांगा येवन जिवीत म्हणून उतार आयकल्ल्यान सवय पळया हांगा एकलो भाव तुमचे मदें बसला तो म्हणटा की हांगा आयिल्ल्यांक जिवीत देवाचे उतार मेळोन ती भावार्थांत आसा म्हणून पळयतना कळटा म्हणटालो की आसा बसून आसा तुमचे मदें तो भाव हांगा आयिल्ल्यांक पळयतना तांकां मेळटाना तांचे कडेन उलयतना हांगा आयिल्ल्यांनी देवाचे उतार आयकून खरोच भावार्थ तांणी जोडला ती भावार्थांत आसा म्हूण दिसता खरें रूप दिसता म्हणून ताजो प्रतिफळ ताजो परिणाम ताजो प्रभाव आयकल्ल्यावर इतलो जाल्यार पळयल्ल्यांक आयकल्ल्यांक आनी आपडल्यांक देखून तो म्हणटा प्रत्यक्ष जाला आमी देखलें पयलें बापा सवय आसलें आनी उपरांत आमकां प्रत्यक्ष जाल्लें आसलें तें देखून तो चिंते नाका तो ह्यो रित्यो सुरू जाल्ल्या उपरांत हें जिवीत आमकां लाभलें म्हणून हें जिवीत खंय आसलें बापा सवय आसलें जिविताचें भंडार कोण सगळें खंय थावन येता ते फाटी हे मागीर जाकोबाच्या पत्रां 1:17 उत्तम देणे सर्वोत्तम देणे संपूर्ण देणे परिपूर्ण देणे खंय थावन येता ऐका हर एक उत्तम दान आणि हर एक संपूर्ण देणे सर्गी थावन येता सगळ्या उजवाडाचे मूळ कारण जावन असलेल्या बापा थावन येता ते आदी आसलें बापा सवय आसलें आतांय आसा बापा सवय ताणें आपणाकच दोन घेवंक ना तें आपल्या पुता मुखार संवसाराक हाडलें जें कितें बापाचें तें संपूर्ण कितें म्हणटात जिवीत ह्या जें कितें आदी तें कोणा सवय आसलें बापा सवय आसलें तें ताणें दोन घेवंक ना आपल्या पुता मुखांतर संवसाराक ताणें हाडलें आतां पाटी वस आनी उपरांत आमकां प्रत्यक्ष जाल्लें आदी बापा सवय आसलें हांगा संवसारांत तें प्रत्यक्ष जालें प्रत्यक्ष जावन पयस जाला गी कोण गेला गी पाटी दिवन गेला हांव आयलां जिवीत दिवंक बरोवन अमतो जमापान खाली दाखोवंक आयिल्लो की दिवंक आयिल्लो दाखोवन गेला की दिवन गेला दिवन गेला आमकां बँकांत फिक्स्ड दवरूंक गी आमी जोडून हेरांक दिवंक कालच्या शिकोवण्यात हांवें सांगलें सुवार्ते विशयांत कशें तो दिवन गेला आमी जोडलां तर आमकां तें बंद कर गुडान दवरूंक घ्या कुडान दवरूंक घ्या आनी खंय पेटेंत लॉकन दवरूंक न्ही आनी शिसांनी लॉकन दवरूंक ना कितें म्हणटात जुवांव आनी उपरांत आमकां प्रत्यक्ष जाल्लें तेंच ससनाचें जिवीत ससनाचें जिवीत क्षणीक न्ही भाव भयणी क्षणीक न्ही जेजून तुमची शांती समाधान क्षणीक तात्कालीक एका घडयेक न्ही जें कितें तुमी संवसारांत जोडलां आपणायलां कितें तुमी जमा करून दवरलां तें पुराय हांगाच नासावन वता पूण सर्गीचें कितें आमी जोडलां आपणायलां ह्या संवसारांत आसतना तें तुजे सवय सदां काळ उरता आनी बाळटा ससनाचें जिवीत
ससनाची शांती, ससनाचे समाधान, ससनाचो मोग, ससनाची काकळू, ससनाची कृपा, ससनाची जानवाय, ससनाचे कोलोसेकारां बरोवन सांपावल सांगताना ह्या वस्तू 2 वर्स 6 आणि 7 कोलोशियन चॅप्टर 2 वर्स 6 and 7 क्रिस्त जेजूक क्रिस्त जेजूक तुम्ही सोमी म्हणून स्वीकार तुम्ही केला सोमी म्हणून स्वीकार केला तर ताचे सवे जिवंक फुडें सरा ताचे सवय जिवंक फुडें सरा. तुमकां शिकयला त्या तुमकां प्रमाणे शिकयलेल्या प्रमाणे तुमचे जिणेची पाळा जिणेची पाळां ताचेर रोंबोन दवरा ताचेर रोमन दवरा. तुमचे जिवीत तुमचे जिवीत ताचेर बांधून हाडा ताचेर बांदून हाडा. भावार्थान तीर रावा भावार्थान तीर रावा. आणि देवाक सदांच दिनवाशी जाया. ससनाचे जिवीत तुवें जोडलां तरी ह्या भावार्थान तीर रावा. तुमचे जिवीत ताचेर बांदून हाडा. तो जायची तुज्या म्हणजे आमच्या जिविताची बुन्याद, शुअर फावंडेशन. आनी ताजेर तूं बांदून हाडटा जाल्यार दुसरें कितें आसा पळय तें आमकां कांयच न्ही, लेखाक ना भाव भयण. रिती रिवाजो कायदे कानूना हें सकड आचारां करतात न्ही संवसारांत. रोंबाजे जेजूताय, बुराजय जेजूताय, वाडयजय सडयजय बांदिजय जेजूताय. आनी ह्या जिविताक आमी साक्ष दिवन परगटता. बापा आणि पुता जेजू क्रिस्त ते आमकां एकवट आयल्या जिवितान सदांय तुका बोगाजी हें कोणय कोणाचो तुका आनी म्हाका आमकां एकवट आयला. एकवट तुवें जोडला जाल्यार बापी म्हजे सवय, पोती म्हजे सवय, पवित्रत्मय म्हजे सवय, खंय गेल्यार त्रिएक देव म्हजे सवय. तेका ना सांगलें बापा म्हाका बेसांव दी, जेजू म्हाका बेसांव दी, पवित्रत्मय म्हाका बेसांव दी, त्रिएक देवा म्हाका बेसांव दी. महिमा बापाक, महिमा पुताक, महिमा पवित्रत्मय, महिमा त्रिएका देवा. ओ अनुभव तुजो म्हजो आमचो जाल्यार भाव भयण सगळ्या संवसारांत कोणी आसूं दी ना आसूं दी, येवं दी या वचून दी, कांय फरक पडना. देखीन वो अनुभव जोडीचे जाल्यार तुज्या जिवंतपणांत तुजो भावार्थ बरोवचो खातीर विश्वास इतलो घट जायचे गे. हाच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकुया. जो शुभ वर्तमान वचो 20:19 तावन 31 पर्यंत. जॉन्स गॉस्पेल चॅप्टर 20 and verses 19 to 31. वयर कितें म्हणलां? जेजू आपल्या शिसांक दिश्टी पडटा. शिसांक दिश्टी पडलो जिवंत जेजू. तुका आनी म्हाका आमकां दिश्टी पडची गरज आसा गे. थोडी हांशतात कोण अयो म्हाकाय दिश्टी पडलो जाल्यार मागीर आमकां आयको मेळटलें आमी भागी. पळयल्ल्यावर न्ही चड आयकोन सत मानतले आमी चड भागी. देखून ह्या उतरांचेर आमचें जिवीत आमी बांदून हाडटा. पण हांगा पळया आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू मेलो, कुर्सार उमकाळून प्राण केलो, ताका समाधीन दवरलो, तो नपयस जालो, येशी सक्कड तितलो अनुभव आसोनी जेजूक दोळ्यांनी पळोवनी, कानांनी आयकोनी, आपल्या हातांनी आपडोनी थंय घाबरल्यात. पळया भियेल्यात. तितलो अनुभव आसोनी ते भियेल्यात. कित्याक पळया सबार्थ तांचो भावार्थ काली पळयल्ल्याचेर या आपडल्याचेर. म्हणजे समज स्पर्श म्हणटा तुमी मू, पण तुजो आनी म्हजो आमचो भावार्थ तसल्याचेर गी. देखून हांगा जुदेवांचें अभियान इतलो तेम जेजू सांगत आसोनी आयकोनी ताका वळखोनी. आतां कितें बरयलां थंय? त्या आयतारा संजेर सुदेवांचें अभियान. आतां आयतारा संजेर, आयतार सकाळीं कितें जाल्लें? 13 वरांत 20 वरां पयलीं वळयका. आयतारा फांत्या फरार फांत्या फरार उजवाडच्या आदी मगदलाची मोरी. पयलें पळय न्ही मगदलाच्या मरयेक जेजू थंय प्रत्यक्ष जाला. जिवन जेजू पळोवंक मेळ्ळा, पूण हांकां मेळोंक ना. हांकां वचून सांग म्हणलें तिका. ती पावच्या पयलें मगदलान मरी पावच्या पयलें जेजू तांकां मेळटा. पळया देखून आयतारा सांजेर म्हूण घाला थंय जुदेवांचें अभियान. बँक कोणाचें? आमकां बँक कोणाचें? वगत राव आतांच्या काळाच्या जुदेवांचें. मिस्त्री तूं खंय रावता म्हणटा जेजून कितें म्हळें? तशें तुमकां कोणी विचारता जाल्यार तशें सांगा. खंय गेल्ली ये आनी पळय. जुदेवांक भियेल्यात ते. जुदेवांच्या बियान कितें करतात? शीस दारां धांपून भितर एकठांय जावन आशिल्ले. दारां धांपून सकड आसात बियान एकवटान आसात. भियोन आसात. कित्याक भियेल्यात? जेजू तांचे सवय ना म्हणून. जेजू तांचे सवय पूण भियान आसतना मुखली वड सांगता त्याच घडी कितें जाता? तवळ तवळ
जेजू तांचे मदेगात येवन रावलो हा पण जेन्ना जेजू येवन तांचे मदेगात रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो इतले म्हणून ताणे तांकां आपले हात आपण जेजू म्हणून तांकां आतां जो हात दाखयले आनी आपले कडवळ दाखयले कडवळी दाखयले. कित्याक हात कित्याक दाखयले? किळायल्ले हात दाखयले. कडवळ कित्याक दाखयले? बालयेन उक्तें केल्लें कडवळ दाखयले. तस्सो म्हणून ताकाच किळायल्ले म्हणून ताकाच बालयेन ताजी कडवळ उक्तें केल्लें म्हणून तस्सो म्हणून दाखोवंक. आनी मुखली वळ म्हणटा सौम्याक देखतस शी संतोषान भरले. केदाळ आमचो संतोष वर्त जाता. सौम्याक देखतस, सौम्याक मेळटस, सौम्याक वळखतस, सौम्याक सत मानतस, तुजो म्हजो आमचो संतोष दडतो जाता. देखून सांगपाक जायते फावटी सांगलां न्हू, संतोष पाव कोणा सवय रावन संतोष पाव, सौम्या सवय सदांच परत हांव सांगता संतोष पाव. देखून आज तूं जेजू सवय आसा गी म्हणलें आनी जेजूक तुवें स्विकार केला तर भावार्थान तो तुजे सवय सदांच आसा सांगून घेताने आनी हांव संवसाराच्या अखेर पर्यंत सदांच. मॅथ्यू 28:20 मातेवाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 28 आनी 20 जेजू सांगला सदांच. ऐका, आनी हांवें तुमकां दिल्ल्यो सवराशण्या पाळूंक तांकां शिकया आनी हांव सदांकाळ संवसाराची अखेर पर्यंत तुमचे सांगात आसतलो म्हणून उगडास दवरा. जो आसा म्हणलो देव म्हणजे तुका सुटका सोडून दिल्लो सोमी तुज्या दोळ्यांक दिसना जावं पुरो, जितलें वारें तुज्या मुखल्यान पटल्यान उजव्या दाव्यांक वयर पोंदा भायर भितर आसा त्या प्रमाणे ताजें हजरपण तुजे सवय आसा. समजून घे कितलें उडास दवरा. जितलें वारें समजता तुमकां मुखल्यान आसा की ना, पोटा कापता गे, फाटी कापता गे, कुशी कापता गे, तकले कापता गे, सगळ्यान आसा गे, भोंवतणी आसा, वयरी आसा, पोंदाय आसा, भितरी आसा, भायरी आसा, नातलो जागो आसा. त्या प्रमाणे जेजू तुजे सवय म्हजे सवय आमचे सवय आसा. तो जायचे तुजो आनी म्हजो आमचो भावार्थ न्ही. ह्या शिसां बरी जुदेवाच्या भियान दारान दांपून ते भितर बसयल्ले पूण जेजू तांकां येवन मेळटास जेजूक पळोवन शी संतोषान भरले. केदाळ संतोष जेजू पळयल्ले उपरांत शी संतोषले. आनी तेदा जेजू कितें म्हणटा? परत्यान जेजून तांकां म्हणलें शांती तुमकां. जशे बापान म्हाका धाडला. जेजू आसल्यार कितें आसा? जेजू नासल्यार हातूंच कळटा भाव भयणीन. जेजूक पळोवन ते संतोषले. जेजू आसा जाल्यार संतोष शांतीत शांती. कित्याक जेजू म्हणलें शांती तुमकां. जेजू हाडून दूख गी, कंत गी, बेजाराय गी, इराराय गी, भिरांत गी, कावजिनी गी, आकांत गी. हांगा इनारी लिंग जाल्ल्या उपरांत इनारी लिंगांत भरती देड वर तुमकां बसोवन आवयच्या कुसव्यान दवरलेल्या गडी तावन ही गडी पर्यंत जेजू तुमचे कडेन उलोवन तुमकां सांगात दिवन तुमच्या पयनार येता. निमाणी कितें बगता तुमकां? भिरांत न्ही गी, कितें बगता? म्हणजे जेजून कितें केलां सक्कड म्हजी कंत बेजाराय इराराय काडन म्हाका आरोन धरला, पोटलून धरला, वेंगेन धरला म्हणलें बगता. देखून जेजू तुज्या जिवितांत खरेंच आसा जाल्यार शांती, समाधान, संतोष, मोग, मैपास, दया, माया, काकळूत, उर्बा, उमेद, महात्मी, सुटसुडाई ही दिसून येची भाव दिसून येची. देखून तो जेजू म्हणालो तांकां शांती तुमकां म्हणून ताणें कितें केलें? जशें बापान म्हाका धाडला तशें हांव तुमकां धाडटा अशें म्हणून ताणें तांचेर श्वास सोडलो आनी म्हळें घेया पवित्रत्म्याक. खाली टेस्ट मात दिले तांकां त्या दीस. पूण फुल्लो दिल्लो, सगळो दिल्लो, संपूर्ण दिल्लो केदाळा. सांगतानंत तितलें बरें आसा जाल्यार आपणायल्यार, सांगतानंत तितली बरी आसा जाल्यार आपणायल्यार. देखून तो जेजू तांकां म्हणटा घेया पवित्रत्म्याक. आनी कोणाची पातकां तुमी बक्षितात ती बक्षतली. आतां पातकां आसतना आमकां जिवीत आसा सांगा. कित्याक जेजून सांगलें घेया पवित्रत्म्याक म्हणून आनी पातकां बक्षी म्हणून? कित्याक? पातकां आसून आमकां पवित्रत्म्या आपणावंक जायना. आनी पवित्रत्मा आसल्यार पातकां करूंक आमकां अवकाश ना. तेदाळ शांती, तेदाळ समाधान. ही शांती उरता, बाळटा, सदांकाळ तुजे सवय आसता. ल्हानशें पातां केल्ल्या उपरांत ती कांतवनी तुका कांत येत आसता वय मू. पूण पवित्रत्म तुजें तें आसा जाल्यार तुका गुन्यांवकार करिना जाल्यार हांवें सांगलां न्ही रोमाकारांत पडल्या पत्रांत अवस्वर 8 आनी 1
तूं सोम्याच्या एकवटांत आसाय तर तांकां ह्या फुडां गुण्यावकार ह्या गुण्यावकार म्हणल्यार पैसल ना म्हणटा देवाचे वचन. ऐका तर जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान जियेतल्या जियेतल्या आता गुन्यांवकार म्हणचे फैसल आता लाभना. सोम्याच्या एकवटांत आमी केदाळ्या जियेता. पवित्रत्म तुजे सोमे आसल्यार मात तो पवित्रत्म तुका आनी म्हाका आमकां जेजू सोमे एकवट येता. आनी जेजू एकवटांत आसतना तुका पदकाची कितें म्हणटात कांतवणी आसता गे ना. हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां गलातकारां बरयल्ल्या पत्रां 5:18 जांकां देवाचो पवित्रत्म सोलोन व्हरता ती देवाची भुरगीं मात न्ही तांकां नितीचें कालें फैसल आसचें ऐका. पूण तुमकां आत्मो चलयता. तुमकां पवित्रत्म चलयता तर तुमी नियमशास्त्र कालनान हें पाता केदाळा नियमशास्त्र तुका दाखोवन दिता. तूं पत्की म्हणून जेजू कितें करता त्या प्रद्वारान सांपडलेल्या स्त्रीक ते कोण जुदेव पात्रांव काडून आयले वय मू कितें घेवन आयले फातर मात्र नियमशास्त्र घेवन आयले. नियमशास्त्र तांकां कितें करूंक लायता पात्रांक लायता. पूण जेजू कितें घेवन आयलो नियमशास्त्र घेवन आयलो गे पदकाच्या बॉक्सांनी घेवन पवित्रत्म घेवन आयलो. कोणी गुन्यांवकान केली नांदनी हांव म्हणली ती हांवें तुजे गुन्यांव आनी त्या घडयेंत ती कितें जाली गुन्यांवकान जाली की ती जेजूक मोगाची जाली. आनी तिका जेजू मोगाचो जालो. पदकाची खांतवणी आली की तिजे ती पवित्रत्म तिजे थंय जेजू मोग तिजे थंय शांती तिजे थंय समाधान तिजे थंय. देखून पदकांच्या बॉक्सांनी म्हाका अधिकार दिला म्हाका पदकां बॉक्सूंक म्हळ्यार तो अधिकार पदवी चलोवची न्ही. केदाळ आमची निजाय की पदकां बॉक्सा तूं पवित्रत्म्यान भरला हांव पवित्रत्म्यान भरला आमी पदकाचें लेख धरिना चुकी सोदून काडिना आमी. पवित्रत्म भेटताना पवित्रत्म तुजे तें असले पदकां दाखयना. ती पदकांनी धुवन काडल्यात आतां जिवीत दाखोवन दिता. आतां मरी एलिझाबेथीक भेटताना दोगांय कशी दोगांय ती संतोश उमाळोवन आयलो वय मू आनी तुज्या कुस्यांत ह्या ल्हानशा जुवान बाप्तिस्तान कितें केलें आनी व्हड जावं ना उडी मारली. देखून आज भाव भयणी हें गरजेचें. पवित्रत्म तुका दिल्ल्या वेळार तूं हेरां थंय पदकां सोदून काडिनाय बदलाक पदकाचें फारीक पोवन तूं तांकां जोड दिता आनी तो पवित्रत्म एकवट येता जेजूच्या एकवटांत हाडटा. देखून कितें वाचलें ताचे पयलें कोणाची पातकां तुमी बक्षितात ती बक्षतली जांची पातकां तुमी बक्षिनान ती बक्षशिना. आतां तुमी पदकां बक्षिना म्हळ्यार तुका तुजें थंय आतां आमच्या दाळांक दाखलो दिवचो बक्षांच्या विशयान सांगतना सावलान दाविदाक बक्षूंक ना वय मू दाविदान सावलाक कित्याक सावला थंय कोण आसलो कटो आत्मो आसलो. दाविदा थंय कोण आसलो पवित्र आत्मो आसलो. पळया न्ही केदाळ तुमी हेरांची पदकां बक्षिनात. केदाळ तुमी हेरांक पदकी म्हणटार येतात. केदाळ तुमी हेरांक निश्ठूर या कितें म्हणटात अपराधी म्हणटार येतात. तुजे थंय तो कोटो आत्मो आसतना पवित्र आत्मो कितें काकलू दाखोवंक लायता बिरमो चिंतूंक या कितें म्हणटात वय दाखोवन दिता पूण कित्याक आत्मो बचाव करचे खातीर न्ही पदकी म्हणटा रावच्या खातीर. जेजू आयिल्लो पदक्यां खातीर तांकां पदकी म्हणटा रावंक गी या तांकां तांच्या पदकांत सोडूंक. देखून आज पवित्र आत्म्यान भरलेल्या हर एकल्याचें काम हें मुखार ऐका. जेजू आनी तोमास 12 जाणांतलो एकलो जवळो म्हणटात तो तोमास जेजू आयिल्ल्या वेळार तांचे संगता नातलोलो. आतां तोमास नातलेल्या वेळार तो जेजू आयला जाय म्हणून आयला तो आका बुशी गोंगूत आयला. हेरांक मेळ्ळो अवकाश जेजूक पळोवंक. पळया न्ही गी तोमास नातलो पूण तांणी सांगतना तोमास कितें म्हणटा ऐका. आमी सोम्याक पळयलो म्हणून हेरा शिसांनी ताका हे संतोशान सांगता सोम्याक पळयल्ल्यान थंय कित्याक पळयतात सोम्याक मेळिल्ल्यांक थंय सोम्याक पळयल्ल्यान थंय सोम्याक आयकल्ल्यान थंय कितें पळयता आमी 11 जाणां थंय पळय नासलेल्या थंय. दुबाव डावट यू आर आउट बिलीव यू लिव कितले पटे सांगलां हांवें तुमकां. डावट यू आर तो देखून भायर आसलो. बिलीव यू आनी सत मानलें देखून हे सोम्याचे एकवटांत आसात. ताणें सत मानूंक ना आनी सांगल्या उपरांत ती आनी सत मानदिचें जाल्यार पळय कितें करीचें जेजून आनी एपडी ताका भेट दिवचें पडली. ऐका. पूण तोमासान तांकां जाप दिली ताच्या हातांचेर आसलेले किळ्यांचे गुर्त हांवें देखल्या शिवाय आनी त्या किळ्यांच्या जाग्यार म्हजें बोट आनी ताच्या कडवळान म्हजो हात हांवें घाल्या शिवाय हांव सत मानचो ना. म्हाका आपडूंक जाय दोळ्यांनी पळोवंक जाय
कानाने ऐकल्यार पावना. तुका आनी म्हाका आमकां कानांनी आयकल्यार पुरो आता. देवाचें उतर आयकता ना बावट उत्पन्न जाता की ना. कितले फावटी परत आमी संदेश आयकल्ल्या वरवीं ना संदेश पळयल्ल्या वरवीं संदेश वाचल्ल्या वरवीं संदेश रोमन्स 10:17 कितें म्हणटा. रोमाकारांक पयलें पत्र 17 संदेश आयकल्ल्या वरवीं. आं संदेश आयकले आयकल्ले नेमते बाबत उत्पन्न जाता. कळ्ळें न्ही भाव भयणीनो. तुम्ही आमकां ह्या वरवीं घट जाग्यार कशें न्ही आयको मेळटा की ना हें भाग पळया तुजें आनी म्हजें आमचें. कशें आमच्या बाबा ट्विन्स इलेक्ट्रॉनिक्स बाबान प्रवीणान कशें एक आमकां पुराय सावंड सिस्टम मांडून दिल्या पळय. आनी कशें आमचो भाऊ जिल्सन ती पळय त्या प्रमाणे देखून हांगा भितर तुमकां येवंक सोडिनाका. हें आपडूंक तें आपडूंक आमी सोडिना. तेका आयकल्ल्या वरवीं हे अंकन जेजूचेर भावार्थ उत्पन्न जाता. पूण आनी एकलो आसा ताका देखोवंक जाय मात न्ही ताका आपडूंक जाय. तुमचे भितर आसात गे कोणी दोळ्यान बोटां घालून पळोवंक ह्या भावा भयणी तसलो भावार्थ आमकां नाका. मागीर आयको मेळटलें. ताका जेजू कितें म्हणटा मागीर 8 दीस उतरले शीस परत्यान घरा भितर 8 दीस मुसार पळया न्ही. आनी परत्यान सांगलें 8 दीस आनी कितलेंय सांगलें आमी पळयला सायबा मेळ्ळा सायबा म्हळ्यार तो पाती येवना. हांगा तुमी काय 8 फावटी काय 8 वर्सां जावन येतात गी म्हणून तोमासा बरी आनी इतले आयकोनी तोमासा बरी 8 वर्सां जावन येवन भोवशा कोणी सत नातले आसात गी आसा जाल्यार पळया न्ही जेजू तुमकां भेटतलो खंयच्या बांदू रितीन हांव नेना. तोमासा परतून भेटच्या खातीर जेजू येता आनी कितें करता. तोमासी तांचे सांगता आसलो. दारां धांपून आसली तरी जेजू येवन तांचे मदीं घात रावलो. पळया न्ही रेपटी वाचताना दारां धांपली गे आनी दारार येवन नॉक केलें न्ही टोकयलें न्ही गे ना गे. दारां बंद आसून दीत या बीग घालून आसून दीत उक्तें खरना जाल्यार जेजू तुजे भितर येवंक शकता. तुमच्या काळजांत आयला तो आयला मू तोमासा वरी बोट घालूंक नाका मू हात घालूंक नाका मू. आसा जाल्यार कोणी खंयच्या घडीता वरी द्वारी तो येतलो म्हणल्यार हांव नेना पूण येतलोच. हाजे पयलें सांगलां न्ही गे बाबा रिक्षानांनी सांगलां तांकां सांगतना तांकां येवंक नाका. तांकां आपोवन हाडल्यार तांकां येवंक नाका. 2 पांयांनी सोलोवंक तांकां जाताना तांकां येवंक नाका. मागीर 4 पांयांनी सोलोवन येवची गत काल आयकोन तुमी सांगा. आमची तेजूबाई पडली उठोवंक जावना. देखून ल्हान भुरग्यां बरी ती कशी 4 पांयांनी काल आयकोन कालची साक्ष ती जेजूनच 4 पांयांक बळ दिलें पूण आमकां 4 पांयांक बळ आसचें ना. व्हीलचॅर जाय पडत ना जाल्यार ॲम्ब्युलन्स जाय पडत तुमकां न्ही. कोण पळय आनी की तोमासा बरी दुबाव कन फाटीं घालता तांकां. जेजू कितें म्हणालो आनी शांती तुमकां म्हणालो. उपरांत तोमासाक ताणें सांगलें तुजें बोट हांगा हाड म्हजे हात पळय. तुजो हात मुखार हाड म्हज्या कडवळांत घाल. बेविश्वासी जाय नाका. सांगलें पळय तोमासा कितें म्हळें उरल्याक सांगलें गी जेजून बेविश्वासी जाय नाका म्हणून. हाका मात एकल्याक सांगलें बेविश्वासी जाय नाका म्हणून. तर आमचे मदें बेविश्वासी आसूंक पुरो. देवाचें उतर इतलें गुंडायेन सूक्ष्मयेन स्पश्टतरान समजूनचे रितीन दिल्ल्या उपरांत आनी की साबार जाण आसा जाल्यार जेजू खंयच्या ना खंयच्या घडीत मारपा तुमकां मेळोंक पुरो या तुमच्या कडेन उलोवंक पुरो. बेविश्वासी जाय नाका. पगार सतमान इतलें उतर आयकल्या उपरांत भाव भयणीनो तुजो म्हजो आमचो भावार्थ कसो जाता. व्हडलो संदेश आयकल्या वरी भावार्थ उत्पन्न जाता. आनी संदेश कोणा विशयांत क्रिस्ता विशयांत. आनी खंयच्या क्रिस्ता विशयांत जिवंत क्रिस्ता विशयांत जैतेवंत क्रिस्ता विशयांत महिमेवंत क्रिस्ता विशयांत. त्यात जो आमच्या वांजेलांत 20:8 कितें म्हणटा येशीस मरी मागदलेन पयलें वेता ती भितर वचोंक धैर्य घेना आनी फाटीं येवन पेद्रूक आनी जुवांक सांगता आनी पेद्रूय धांवता जुवांय धांवता जुवां पयलें वचून पावता पूण भितर वचोंक भियेता. पूण पेद्रू भितर वचोन तिळून पळयतना कितें दिसता तें आयका. तेदवा समाधीसरशी पयलें पावलोलो तो आनी एक शिसी भितर सरलो. मागीर भितर सरलो आनी ताणें देखलें आनी सत मानलें. देखलें आनी सत मानलें. जेजूक देखूंक ना तांणी. हांगा तोमासान केदां सत मानलें जेजूक पळोवन सत मानलें. हांगा पेद्रून आनी जुवान केदां सत मानलें रितो पोंड पळोवन सत मानलें.
आनी तूं आमी कितें पळोवन सत मानता कितें पळोवन जिविताचें उतार जिवीत दिवचें तें उतार मात्र न्ही कोणें पळयल्लो कोणें आयकल्लो कोणें आपडलो तांची साक्ष आयकून आमी सत मानता जोनच्या वांजेलांत वचूं 11:40 जॉन चॅप्टर 11 वर्स 40 मारता की जेजू इतल्यान म्हणटा जेजू तिका म्हणालो तू सत मानशी सत जाल्यार मानशी तर देवाची महिमा देखतली देखून देवाचे उतार तुमचे पैकी हांगा कितलीं जाणां आसात म्हाका कोण आयकतात तुमी सत मानतात जाल्यार देवाची महिमा तुमी देखतल्यात हें उतार म्हाका मेळिल्लें 31 वर्सां पयलें हांवें सांगलां तुमकां जायते फावटी विजयवाड्यांत हैदराबाद हांव ट्रेनार पळोवन करनासतना रातीन 2 वरां म्हाका उठोवन दिल्लें उतार तूं सत मानशी तर कितें म्हजें उतार तूं देवाची महिमा देखतलें हर एक कडेन देवाचे उतार सत मानतल्यांक विचमिता सरी अद्भुत अजापा राखण आसात भाव भयणी न्ही संवसारी रितीन जिवितान वडल जेजूक पळयतास शीस हें अजाप आज जेजूक वळखून आमी संतोश जोडला आज जेजूक वळखून आमी शांती आपणायल्या आज जेजूक वळखून आमी आज धैर्य घेतलां आज जेजूक वळखून आमकां आज कितें पातकाचें बक्षान मेळ्ळां वय की न्ही हें अजापा न्ही की तुमकां पळय खाली एक खंय गाय आसलो गुण जालो पूण तुमचें भें वचोना अजाप तें न्ही गाय गुण जाल्लो भें सॉरी गाय गुण जाल्लो अजाप भें वचनातलें आज असली अजापां कितें म्हूण सोदून काडा आमी सगळी जिणी पर भें नासतना भिरांत नासतना खावजी नासतना एकसरपण नासतना निरासाय नासतना जिवोवचें हें अजाप न्ही गे सांगा मात्र न्ही हाज्या पयलीं संवसाराक चिटकोन लाभ दोन म्हणल्यार बरी राग हगे मोसो जिद्द फारीकपण कुसाडाय द्वेश हें सकड दवर नासल्यात तुमी आतां हें सकट जेजून काडलां आनी तुका आनी म्हाका आमकां रागा बदलाक सांगा द्वेशा बदलाक द्वेश करच्या बदलाक एकामेकाचो मोग आनी सोड धर वय हुस्को वय की न्ही हें अजाप न्ही गे म्हाका हें अजापां वर्ती जावन आसात जिणी बदलली हें अजाप मन बदललें हें अजाप आज सत कळीत जालें हें अजाप देवाक वळखलो हांव अजाप जेजूक हांव सत मानता म्हजो सोमी म्हूण अजाप देखून संवसाराक पळोवन ती अजापां फाटल्यान वचनाका बाबा ती क्षणीक तात्कालीक ती अजापां चड काळ उरनात वय की न्ही पळया जेजू तोमासा सरशें येयलो तवळ तोमासान म्हळें म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा त्या दाळा ताका वळख मेळ्ळी आपडल्या उपरांत म्हज्या देवा आनी त्या दीस ताका मेळिल्लो तो भावार्थान वगडायलो गी त्याच भावार्थान तो खंय पावलो आमच्या भारतांत दक्षिण भारतांत केरळांत 2025 वर्सां पयलीं आयला पळय एक अनुभव जेजूचो ताका खंय तावन खंय हाडटा आनी ताच्या मार्फत कितल्या जाणांक जेजूची वळख दिता तसो भावार्थ तुका आनी म्हाका आमकां लाभला वय तर आज तोमासा बरी हेरशे सांग बरी मात्र न्ही आमी आतां आयकतल्या अपोस्तलाच्या कृत्यांत आवसवर 5 आनी वळ 12 to 16 आयका कोणानी असर्या देखून न्ही आतां ताजें तें जाल्लें असर्या तें जाल्यार आतां शिसांतच्या जिवितांत जाल्लीं खुणां आनी असर्या देखून तूं वयर बरलां खुणां आनी असर्या आनी दमदुतांनी लोकांमध्ये जायत्यो खुणां आनी असर्यां केलीं भावार्थ ती सगळीं एक मेळ जावन सालमांवच्या मंटपांत सांगाता मेळटलीं भावार्थी कोणी मेळवनात भावार्थ म्हळ्यार कितें विश्वास कोणाचेर पातयेनी कोणाचेर संपूर्ण भावार्थ जेजूचेर भावार्थ मेळिल्ली सांगाता मेळ्ळी हें उतर तुका आनी म्हाका आमकां धैर्य दिजे हांगा एक भावार्थी मात सांगाता मेळटात भावार्थ आसली मात्र भावार्थ नासली थोडी काले पळोवंक येता तांकां भावार्थ ना देखून मागीर मायाक भावार्थ तांचो मेळ वय मू आमी वाचता अपोस्तलाच्या कृत्यांत वचप 2:40 Acts chapter 2 verse 42 सोमेस्त दमदुताची शिकोवण आयकोवच्यान भावपणाच्या एक तरान उंडो मोडच्यान Acts chapter 4 verse 32 भावार्थ्याचो तो मेळ भावार्थ्याचो तो मेळ हें गरजेचें खंयसर खरे भावार्थी सांगाता मेळटात थंयसर भाव भयणी निजायकी आमकां पळोवंक मेळटा एकवट मोग मैपास शांती समाधान मात्र एकामेकाचो सोड दोड मात्र न्ही एकामेकाच्या गरजांत पावतना ही असली अजापां
असली जपा असली विजमिता तुमचो त्याग तुमचो मोग आमी एक ल्हानसो उलो दिल्या पुरो त्या भावाच्या ह्या बहिणीच्या त्या बहिणीच्या गरजान पावोंक कशें लेक बरें मन हें सकड भावार्थ ती सांगाता मेळ्ळ्यार मात तो भावार्थ नासतना आमी सांगाता मेळ्ळ्यार आमी येता काली आमच्या खातीर ते येता उरता आनी वेता देखून हांगा असर्यान जातात केदाळा भावार्थांचो मेळ सांगाता मेळिल्ल्या वेळार लोक तांकां भोव चड मानतलो तरी तांच्या मेळांत रिगोवंक हेर कोणी धैर्य घेनातलो. आतां ही सगळ्यांकी खात्री आसा पूण मेळोंक त्या तूं सांगाता रावोंक धैर्य घेना तितलेंच. उडोल कोणाचें बें आसलें शिसांक जुदेवांचें बें हांगाय कोणाचें बें लोकांचें बें वय तुमकां कोणाचें बें आज जायत्या जाणांनी जेजू जिवची वाट तांकां बंद जाल्या कित्याक म्हळ्यार ह्या भिया वरवींत हें भें तांकां आतां जेजू जिवंक सोडिना. जुदेवांक कितें हें शिसांकी तेंचें बें आसलें जुदेवांचें बें हांगाय भावार्थ्यांकी बें आसलें लोकांचें बें देखून बरयलां तें कितें वाचलें तें लोक तांकां भोव चड मानतलो तरी तांच्या मेळांत रिगोवंक हेर कोणी धैर्य घेनातलो. हांगा मेळांत तुमी रिगा नाका जेजूच्या एकवटांत रिगोवंक धैर्य घेया. जेजूक मुखार दवरला जाल्यार खंडी जावन तो तुजें भें खाण ओडटलो. आनी पूण सोम्याचेर सत मानतेल्या दादल्या स्त्रियांचो संको इतलो सडत आयलो की लोक आपल्या पिडेस्तांक रस्त्याक व्हांवोन हाडटलो. अरे हांगा एका शिसांचेर भावार्थ न्ही सोमायिका सोम्याचेर सत मानतेल्या सोम्याचे सत मानतेल्या दादल्या स्त्रियांचो संको इतलो सडत आयलो की लोक आपल्या पिडेस्तांक रस्त्याक व्हांवोन हाडटलो. सोम्याचेर भावार्थ हाजे पयलीं सांगलां खरें शीस सांगता हांव तुमकां एक तुमच्या मतीक येजें हाज्या पयलीं देवचें उतर आयक कोण तरी हें तुमकां समजाचें. पावल आनी सिलास तें बंद्यांत आसतना तांणी कितें म्हळें कोणाचेर विश्वास दवर म्हणे आमचेर विश्वास दवर म्हणे वय कितें म्हणाले Acts 16:25 Acts 16:31 तांणी म्हळें सोम्या जेजूचेर भावार्थ दवर. हें गरजेचें बाबन सोम्या जेजूचेर भावार्थ सोम्या जेजूचेर भावार्थ. संदेश आयकल्यार भावार्थ उत्पन्न जाता. संदेश कोणा विशयान सोम्या जेजू विशयान. आज जायत्यांक भावार्थ उत्पन्न जावंक ना तुमकां न्ही जायत्यांक भावार्थ उत्पन्न जावंक ना कित्याक तांचो भावार्थ सेवकांचेर हांवें काली तो उल्लेख केलो न्ही कळ्ळो नासतना देवाचें उतर आयकून सोम्याचेर भावार्थ आसलें आतां गुल्यांत त्या सेवकाक ह्या सेवकाक आयकून आज तांच्या स्टेटसार जेजूक मान न्ही सेवकाक मान दिवन सेवकाक डिपीन घालतात. तशें कोणी घालतात हांगाच्या सेवकांक तुमच्या डिपीचेर घाल्ली कोणी आदी घाली नाकात. परचे वस्ते रेत्रे वेळार एका भयणीन हांगा साक्ष दितना चुकोवन म्हळें फादर जेरीक हांव अर्गां दितां आनी जेजू की हांव अर्गां दितां म्हणून. मागीर त्याच भयणीन म्हाका सांगलें फादर हांवें चूक केली फादर जेरीक हांव अर्गां दितां आनी जेजू की अर्गां दिता म्हणून ताका सेकंड हँड केलो. कोणाक अर्गां दिचें आमी अर्गां दितां बापा अर्गां दितां तुवें केल्ल्या उपकाराक अर्गां. पूण मागीर तिणें त्या भयणीन म्हाका फोन करून सांगलें फादर तुमकां देव बरें करूं म्हणूंक जाय आसलें म्हाका चुकोवन हांव तुमकां अर्गां दितां म्हणलें आनी जेजूक देव बरें करूं म्हणलें म्हणून. आमच्या उतरांतच भाव भयणीन आमचो भावार्थ गट आसा जाल्यार आमी कोणाक उडोली वाचलें 1 Corinthians chapter 1 and verse 31 वडवीक उलयता तो केवळ सोम्याची वडवीक उलोवंदी. आनी हांगा शीस सोम्याची वडवीक उलयतना तांचो भावार्थ सोम्याचेर आसलो देखून ते कितें करतात पिडेस्तांक आनी कोणाक पिडेस्तांक रस्त्याक व्हांवोन हाडटलो. आनी पेद्रू तेणें पाशार जाता आसतना ताची सावळीपणी तांचे मदल्या थोड्यांचेर पडो म्हणून कटल्यांचेर आनी हांतुळणाचेर तांकां दवरतलो. आतां म्हजी तुजी आमची सावळी पडची नाका कोणाचेर तुजे मारिपात म्हजे मारिपात तुजो म्हजो आमचो भावार्थ आसा त्या भावार्थाक आमची साक्ष जाताना भावार्थाची सावळी पडोवन दी. कसली सावळी पडायची तुज्या भावार्थाक तूं साक्ष दिताना त्या भावार्थाची सावळी हेरांचेर पडोवन तांचे थंय भावार्थ उत्पन्न जावन दी. देखून हांवें तुमकां सांगिल्लें न्ही एकलो भाव 10 वर्सां उपरांत दुबयतावन म्हाका ईमेल धाडटा एंग्लो इंडियन भाव. 10 वर्सां पयलें ताणें पयली रितीर केली इंग्लीश रितीर पयल्या रितीर मंदिरांत आनी 10 वर्सां उपरांत तो म्हाका ईमेल घालता फादर त्या रितीन म्हाका तुमी जेजूची खरी वळख दिली त्या दिसताना हांव जेजूच्या एकवटांत मात्र ह्या भावार्थान गट आसा 13 आसा म्हणून त्या भावाचेर म्हजी भावार्थाची सावळी पडली.
देखून तुज्या आनी म्हज्या आमच्या भावार्थाची सावळी पडोवन दी जायत्यांचेर आनी तांकां भावार्थ उपजोवन दी कोणाचेर तुजेर न्ही जेजूचेर आनी त्या दळा जेरुसलेमा बोवारीच्या शहराचो लोक आपल्या पिडेस्तांक आनी देवसराचे उपाद्र भोगतेल्यांक घेवन हरी हरीनी थंय जमो जातलो आनी सक्कडी बरी जातली. वय जेजूक थोड्या मात बरो करता न्ही गे तुज्या भावार्था वरवीं तूं बरो जाता वय मू तरी सगळ्यांक भावार्थ आसा जाल्यार त्या भावार्थ्यांक जेजू गुण करतना गे ही सक्कड बरी जाताली कित्याक आतां तुमी आयकलें तांचो भावार्थ शिसांचेर नातलो तांचो भावार्थ जेजूचेर आसलो. जायत्यांक आमकां मागल्लें मेळना कित्याक आमचो भावार्थ जेजूचेर दवरच्या बदलाक आमी सेवकांचेर दवरता देखून आमकां कांय मेळना. म्हजो भावार्थ खंयच्या सेवकाचेर ना भाव मी खंयच्या सेवकान चुक पयलें नातलो आतां येना आनी मुखार आसना देखून तो आज परतून जेसो शीस जो हांव उगडा म्हणच्या बुकांत वसवर आमी वाचता 1:9-20 पर्यंत वाचून काड बेगी. क्रिस्ताचें दर्शन दर्शन हांगा तो पळय वडोल तुमी आयकलें ताणें रूप ताच्या दोळ्यांनी पळयलां कुडीच्या दोळ्यांनी दिश्टीन वय मू वय वय की न्ही खाणांनी आयकलां आतां आनी आपडलां पूण हांगा जिवन जाल्लो जेजू ताका पयलें दिश्टी पडयलो मनशा रुपांत दिश्टी पडना दर्शनांत दिश्टीक पडटा स्वप्नान दिश्टी पडटा दर्शनान दिश्टी पडटा वय मू रूप दिश्टी पडटा वय की न्ही देखून सांग पावल म्हणटा आमी आमच्या कुडीच्या दिश्टीन न्ही आमच्या भावार्थाच्या कोरिंथीकारां पयलें पत्र सॉरी दुसरें पत्र 5:7 2 Corinthians chapter 5:7 कितें म्हणटा कित्याक आमी आमच्या दोळ्यांचे दिश्टीन न्हय आमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन न्हय पगार भावार्थाच्या उजवाडान चलता. पयलें वडोलताने बरयल्लें खंयच्या दिश्टी पळयल्लें जिविताचो शब्द म्हणल्यार आतां तो कितें बरयता दर्शनांत पळयल्लें भावार्थाच्या दिश्टीन तो बरयता कितें बरयता आतां एका हांव तुमचो भाव जेजू क्रिस्त सोवें तुमच्या संकश्टांनी राजवटकेंत आनी सोंसणीकायेन तुमचो सहभागिली देवाचो संदेश हांवें परगट केलो आनी जेजूक हांवें साक्ष दिली देखून पातमोस नांवाच्या द्वीपाक पावलो. संदेश देवाचो ताणें परगट केलो साक्ष कोणाक दिली ताणें पळयल्ल्या ताणें आयकल्ल्या ताणें आपडल्या ताका प्रत्यक्ष जाल्ल्या जेजूक ताणें साक्ष दिली. संदेश देवाचो वय मग संदेश देवाचो पूण साक्ष जेजूक म्हणटा जुवा. सोमयाच्या दिसा प्रत्येक आत्मो म्हजेर देवलो आनी म्हज्या फाटल्यान तुतुरी वाजलेले बरी एक व्हड ताळो म्हाका आयकलो. आनी दर्शन केदाळा दर्शन म्हळ्यार तुज्या कुडीच्या उक्त्या दोळ्यांक न्ही पवित्र आत्मा तुजे थंय आयिल्ल्या वेळार ताजें प्रेरण तुका आतां पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान तूं कितें पळयताय आत्मीक दर्शन आत्मीक संगती तुका उगड्याप जाता आत्मीक गूट तुका उगड्याप जाता आत्मीक सतां तुका उगड्याप जातात. पवित्र आत्मा तुजे थंय बिडार करनासतना हाजे पयलें सांगलां Romans chapter 8:26 तुजें हस्कत काय पवित्र आत्मा देवाचो आत्मोच तुका आदार दिता सांगात दिता म्हणटा न्ही देवाचें उतर Romans chapter 8:26 तशेंच आमच्या हस्कत काय आमकां आत्म्याचो आदार आसा आत्म्याचो आदार आसा कित्याक कितें आनी कशें मागचें कितें कशें मागचें या कितें सांगचें कशें सांगचें त्या विशयान नेणाव जाल्ल्यान उतरांनी उसारूंक जायना तें आत्मोच आमचे खातीर आपल्या आस्कार सुस्कारांनी विनंती करता. देखून भाव भयणी हांगाय ताका सोम्याचो आत्मो ताजेर देवून आयलो ती वळ वास आतां सोमयाच्या दिसा प्रत्येक आत्मो म्हजेर देवलो. प्रत्येक आत्मो पेंतेकोस्ता दिसा आत्मो देवला वय मू ताजे उपरांत आवडोल म्हणलें न्ही की ताणें कितें केलें संदेश परगट केलो सोम्याक साक्ष दिली वय की न्ही त्या देखून ताका खंय व्हरून घालो पाटमोस द्विपांत व्हरून ताका बंदेन दवरलो वय मू पण हांगा कितें म्हणटा तो सोमयाच्या दिसा प्रत्येक आत्मो म्हजेर देवलो. म्हळ्यार न्ही थंय आसतना सोमयाच्या दिसा आनी एक प्रत्येक आत्मो न्ही तो पेंतेकोस्ता दिसा शिसांचेर देवलो आत्मो परत ताजेर न्ही प्रत्येक आत्मो ताजेर देवलो आनी म्हज्या फाटल्यान तुतुरी वाजलेले बरी एक व्हड ताळो म्हाका आयकलो. आनी वो आत्मो ताका सर्गींच्या राजा विशयां सर गुट सता मिस्तर कळीत करता. पयलें आयिल्लो आत्मो कितें केलें ताका सोम्या विशयान मात कळीत केलें वय मू वय की न्ही स्वताचो पवित्र आत्मो तुमचेर येतलो तो तुमकां संपूर्ण स्वता वन पायतलो तो ताजेच थकी उलोवचो ना आपले सगळें उलोवंक ना आपणें सांगिल्लेंच तो उलयतलो आनी अशें तो म्हाका महिमान दितलो म्हणालो जेजू ताका जेजूक महिमान दितलो. आनी हांगा आयिल्लो प्रेरक आत्मो आसा न्ही आनी एक आत्मो कितें करता ताका
तो म्हणालो तुका दिसता तें एक पुस्तकान बरय. ताका दर्शनांत दाखयता, सर्गींचे राज दाखयता, मुखार कितें जावचें आसा दाखयता, हाज्या पयलीं कितें जालां तें दाखयता. कित्याक म्हळ्यार दोनी ताळ पडायची. आतां आमी देवाचें उतर दितना पोरनो टेस्टमेंट नवो टेस्टमेंट परत तुमी आमी तुमकां एकामेकाक कितें म्हणटा लिंक दिता न्ही एकाक आनी एक मेळयता. कित्याक खालच्या दिसा बाबा एंड्रून दिल्ली शिकून आयकले म्हणून केल्ले सकट प्रवाद कोणा ती संपूर्ण जाल्यात. देखून हांगा मुखार जेजू तेंच सांगता जुवांव कितें सांगता जाल्ल्या विशयान ती बरय आनी जावकाशच्या विशयान ती बरय म्हणटा. ऐका आनी ते 7 पवित्र सभांक म्हणजे एफेजाक, स्मिर्नाक, पेरगामाक, तियातिराक, सार्दिसाक, फिलाडेल्फियाक आनी लावोदिसेयाक धाडदी. 7 पवित्र सभा. त्या 7 पवित्र सभा स्थापन जाल्ल्यो. ती पवित्र सभा म्हळ्यार कळटा तुमकां मनशांनी केल्लो न्ही. खंयसर सोम्या सवें ते एकवटले. त्या पवित्र सभांक तूं बरय. कितें बरय? कोणाचो ताळो म्हजे लागीं उलयता पळया म्हूण हांव पाटी घोवलो. तेन्ना म्हाका भांगाराच्यो 7 दिवटण्यो दिसल्यो. आतां त्यो दिवटणी कितें म्हणल्यार मागीर लास्ट तुमकां कळटलें 20व्या वळेंत 7 भांगाराच्यो दिवटण्यो त्या दर्शनांत तो पळयता. त्या दिवटण्या मध्ये मनशा पोता बरी आसलेलो एकलो म्हाका दिसलो. आतां तो पयलें पळयल्ल्या जेजूक पळयता की जैतेवन जाल्ल्या महिमेवन जाल्ल्या सर्गा सोडून गेल्ल्या. ताका पळयता दर्शनांत मनशा पोता बरी तो म्हाका दिसलो. तो पांयांगोळ दगलो न्हेसिल्लो आनी ताच्या हत्या बोवारी भांगाराचो पाटो बांदिल्लो. ताच्या माथ्याचे केस धवे लोवे परी आनी हिमा बरी धवे आनी ताचे दोळे उज्याच्या केंडा बरी परजळटले. हें आतां दर्शनांत पळयल्लें. हाज्या पयलीं संवसारांत आसतना जेजू रुपांतर जाल्ल्या वेळार ताजें आंग वस्त्र धवें जाल्लें की ना? ताजे केस धवे जाल्ले की ना? आतां पळय महिमेवन जाल्ल्या जेजूक तो पळयता. परतून ताचो भावार्थ कितलो तोय आसलो की ना? जो आसलो की ना रुपांतर जाताना परत्यान सर्गीच्या राजाचे गुट मिस्तेर ताका परत्यान ताका पळोवंक मेळटाना, आयकोवंक मेळटाना, समजूंक मेळटाना. बाबा कशें ताळ पडटा पळया. वस्सू एकलोच जेजूस महिमेवन जाल्लो तस्सू रुपांतर जाल्लो जेजूस आतां महिमेवन जाला. बापाच्या गोपांत आसा, सर्गीच्या राजांत आसा, बापाच्या उजव्या बसला आनी ताका ताणें पळयलो. कसो पळयलो? केस धवे धवे, अर्द्यार भांगाराचो पाटो, माथनी लांब दीग दोगलो आनी ताचे पांय फुटाक घालून काडलेले पितुळे बरी तळतळतले. ताचो ताळो उदका लोटाच्या आवाजा बरी गाजतलो. पळय कसलो जाळो उदकाच्या लोटाचो गजगम. कसलो गाळो म्हणटात? घणघणीत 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 ताळ्यांत कितें आसता? कॉन्फिडन्स म्हणटा आमी, धैर्य आसता. मात न्ही तातूंत एक पदवी आसता, अधिकार आसता. वय मू वय की न्ही? लो भियान उलयताना ती भियान उलयतना शब्द तेन्ना हालेलुया आमेन म्हणटा न्ही जेजू तूं जो ना थंयच गेले. वय मू घणघणीत ताळो म्हणटा भाव भयणी न्हू. कॉन्फिडन्स म्हणटा आमी. कॉन्फिडन्स म्हणटा कितें तातूंत धैर्य आसा, बोळ आसा, मात न्ही जाणवाय आसा, गिन्यान आसा, समजोनी आसा, अधिकार आसा, पदवी आसा. असलो ताळो कमांडींग वॉयस म्हणटा आमी. एक ताळो हे परी आयकलो. वडोल परत ताणें बाबान उल्लेख केलो. वय मू एक ताळो हे परी आयकलो. ओ म्हजो पोतू, ओ म्हजो मोगाचो पोतू, ओ म्हजो ताका तुमी वय मू तो कसलो ताळो? भियान जाय गी नाका गी कमांडींग. देखून हांगा देवाचें उतर तुजी खात्री म्हणटाना देवाच्या उतराक तूं साक्ष दिताना अशें साक्ष दिवचें तुवें. हांवें सांगलें कॉन्फिडेंटली मात्र न्ही विथ कन्विक्शन म्हणचें आमी. कन्विक्शन म्हळ्यार सत मानता. हांव खरेंच सत मानता. देखून आमी म्हणटा जो कोण सत मानता वीज जोडटा, जो कोण बापाक आनी पुताक सत मानता सासान जिवीत. हांव सासान जिवीत जोडटलो म्हणलें बरो असो भावाटपातीन विश्वास. घणघणीत ताळो गाजतलो. आपल्या उजव्या हातान ताणें 7 नेकेत्रां धरिल्लीं. परतून वडोलो 7 दिवे आतां 7 नेकेत्रां. हाजो अर्थ मागीर 20व्या वळेंत आमकां आयकूंक मेळटा. ताच्या तोंडांतल्यान पाजलेली 2 दारीची एक तालवार भायर सरतली. ती तालवार कितें आसा? देवाचें उतर. आनी ताचे मुखामोळ 2 पराच्या सुर्या परी परजळटले. हाजे पयलीं आमी म्हणून कितें म्हळें?
अंगवस्तरू जळजळीत सगळो जागो परजळीत अंगवस्तरू जळजळीत सगळो जागो परजळीत धवे जाले नेसन ताचे धवे जाले नेसन ताचे धनकारा प्रास देखून भाव भयणीनो जें कितें रुपांतर जाल्यार जेजू तें तांणी पळयल्लें आतां तें परत कितें म्हणटात प्रूड म्हळ्यार आतां तें खात्री जाली ताची कन्फर्मड. ताका पळयतच हांव मेल्ले बरी जावन ताच्या पांयांतळा पडलो. तवळ पळया न्ही पळोवंक सकाना तो कोण सकात कोण रावोंक सकात ह्या परजळा मुखार ह्या महिमे मुखार उदकार चलोवन आयले जेजू मुखार ते पेद्रू कितें म्हणून म्हजे सरशिलो पयस सरसो मी कित्याक हांव एक तरी वो परजळ वो वैभव ही महिमा देखल्याक कोणाक ताज्या मुखार रावंक जायत गी. पळया न्ही साक्स पळया जुवांची साक्स जेजू विशयांत ही साक्स आयकल्ल्या उपरांत ती आमकां आमच्या थंय आनी भावार्थ उपजोवंक ना जाल्यार आनी की आमी शेळयल्या जाल्यार अशें साक्स दिल्ल्या उपरांत आजोनी बरी साक्स खंयची दिवेत कशी दिवेत जुवान दिल्ल्या साक्षे प्रास वर्ती साक्स कोणाक दिवंक जावची ना. ऐका तवळ ताणें आपलो उजवो हात म्हजे दवन म्हळें भिये नाका हांव आरंभ आनी अंत हांवच आरंभ हांवच अंत हांवच अल्प हांवच ओमेगा हांवच पयलो हांवच निमानो हांवच तो जिवंत एक काळार हांव मेल्लो. पळय जेजू ताका रुजू करून दाखयता हांव जिवंत एका काळार हांव मेल्लो पूण आतां आतां आनी सदांच काळ हांव जियेता. एका घडयेक तो जिवंत जाल्लो न्ही. आतां हें उतार म्हणी आमच्या क्रिस्तांव लोकांनी गट्टेदरीचें म्हूण परत्यान परत्यान ताका कुर्सयतात परत्यान परत्यान ताका न्हिदयतात परत्यान परत्यान ताका उठयतात परत्यान परत्यान 40 दीस ताका धांपून घालतात. हांव जिवंत आदी हांव मेल्लो एका काळार हांव मेल्लो आनी पूण आतां आनी सदांच काळ हांव जियेता. अय्यो या कितलें बरें गान सांगलां न्ही गी. आतां हांव जियेता आनी की हांव जियेता सदांच काळ हांव जियेता. तर त्या जेजूच्या एकवटांत आसोंक रावोंक जियोंक तुका आनी म्हाका आमकां आपोवन हें बाबा मुखार वास 20 मसार मरणाचेर आनी पातळाच्या लोकांचेर म्हाका अधिकार आसा. मरणाचेर अधिकार मरणांत हांव जिखला कोण मरना की चलवेला कोणें मात न्ही पाताळाचेर अधिकार कोणाक आसा. खोट्यांक पाताळा घालची पदवी कोणाक आसा झडती करची पदवी कोणाक आसा जेजूक आसा. पळय कशें सारकें एकलोच भाव भयण एकलोच कोणी ना दुसरो कोणाक सुद्दां तूं पार्ट ना तांकां तूं भाग ना. देखून कोणाकी पातक्याक पाताळान लोटून घालची पदवी ताका आसा मरणाचेरी पदवी ताका आसा. ताका एकल्याकच तो मात जिवन जाला देखून मरणाचें जैतवन जाला देखून ताका दिल्या बापान ती पदवी झट्टी करची मात्र न्ही खोट्यांक वचून ती पाताळांत लोटची या तांकां घालची. आनी माने देखून तूं दर्शनांनी देखताय त्यो संगती बरय संगती आतां घडटात त्यो पळय न्ही आतां घडटात त्या विशयान ती बरय आनी ह्या फुडां घडोवन येतल्यो घडोवंक आसा त्या विशयान ती बरय. देखून उगडाच्या बुकांत खाली घडिल्ल्या विशयान न्ही घडिल्ल्या विशयान ती आसा आनी घडोवंक आसच्या विशयान ती आसा. हें दोनी तुमी समजून घेवचे कित्याक म्हळ्यार साबार जाण त्यो खाली घडोवंक आसच्या विशयान मात्र सांगतात म्हणटात ना घडिल्ल्या विशयान ती हांगा सांगलां आनी ताका ताळ पडच्या बरी आनी कितें घडटलें म्हणल्या विशयान ती बरयलां. आनी कितें बरयलां तें 20वी वळ तुवें म्हज्या उजव्या हातान पळयल्ल्या 7 नखेत्रांचो आनी भांगाराच्या 7 दिवटोण्यांचो गुपित अर्थ हो. त्यो दिवटोणे कितें जावन आसात ती नखेत्रां कितें जावन आसात. 7 नखेत्रां म्हळ्यार 7 पवित्र सभाचे पालक देवदूत. पालक देवदूत या हर एका पवित्र सभेक एक पालक देवदूत देवान मिसलान मेरला पालक देवदूत नखेत्रांक 7 दिवटोण्यो म्हळ्यार 7 पवित्र सभा त्यो 7 सभा. 7 दिवटोणे म्हळ्यार कितें दिवे वय मग ते दिवे म्हणटाना कितें आसाचे हळय पेटान आसतना आसाचे न्ही पेटोनूच असल्या माते दिवे वय मग तरी हर एक पवित्र सभा म्हणले दिव्या भाशेन पेटोनूच आसाचे मात्र न्ही हर एक ताचो पालाक देवदूतां बरी म्हळ्यार सेवाक नखेत्रां बरी परजळून आसाचे. त्या दळा मात परजळीत जाल्ल्या त्या मनशा पोता सवय हांव आनी तूं आमी भागीदार जातले मात आमकां आमी तयार करतले ससण्याच्या जिवितांत ताच्या महिमेंत जिवंतपणांत आमी भागीदार जातले. तेंच भाग तुका म्हाका आमकां जेजू सत मानतले हर एकल्याक देव फाव करून दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. हांव येयलां तुमकां जिवीत मेळो म्हणून बरोवन उमतोंच्या मापान तें मेळो म्हणून म्हणटा जेजू. मोगाच्या दैजी वर्ल्ड TV वीक्षकांनो
तुमकां सर्वांक फादर जेरिसो प्रणाम. हांव तुमकां सर्वांक एक बरी खबर हाडून आयलां. ह्या एप्रिलाच्या 1 तारखेतावन सकाळीं 6:30 वरांतावन 7:30 वरां पर्यंत सदांय जिविताची झर वाळटली. तशेंच हर एक आयतारा सकाळीं 9 वरांतावन 10 वरां पर्यंत मेसाचें बलिदान तशेंच वाचपाचो नियाळ तुमकां आयकोंक मेळटलो. आमी सकयल संतोश पावया, देवाक अर्गां दिवया, जिवंत जेजू ते आमचो भावार्थ वाडया आनी सडया. तुमकां सर्वांक देवाचें बेसांव. सर्गीतावन येता जिविताची झर, सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर. सर्गीतावन येता जिविताची झर, सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर. जिविताची झर, जिविताची झर, जिविताची झर दिता जिविताची झर. जिविताची झर, जिविताची झर.